नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. भारत सरकारान 16वी राष्ट्रीय जनगणना करपा खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या. हातूंत जातीनिहाय जनगणना करपाचो आस्पाव आसा आनी जातीनिहाय जनगणना करप हो म्हत्वाचो निर्णय जावन आसा. मार्च 2027 सावन ही जनगणना करपाक सुरवात जातली. विकसीत भारत 2047 हो म्हत्वाचो निर्णय थारतलो. हाका लागून आर्थीक आनी सामाजीक मार सुदारणा करपा खातीर उपेग जावन सरकाराक नागरिकांच्या उदरगतीच्या नदरेंतल्यान वेगवेगळी धोरणां आंखपाक बरें जातलें. विकसीत भारत 2047 करतना अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदयाक म्हत्व दिवन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी घेतिल्लो हो निर्णय इतिहासीक आनी म्हत्वाचो आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. जातीनिहाय जनगणना करपाच्या निर्णयाचें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्वागत केलां. भारत सरकारान सेन्सस करपा खातीर नोटिफाय केलें. हांव माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी भारत सरकार हांच्या कॅबिनेटाचें खूब खूब स्वागत करता की पयले फावटी कास्ट सेन्सस जावचें हें डिक्लेअर केल्लें आनी तें नोटिफाय केलें. मार्च 2027 कास्ट सेन्सस करपा खातीर सुरवात जातली. खरें म्हणजे विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न साकार करपा खातीर हो सेन्सस इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट आनी त्या खातीरच म्हाका दिसता समेस्त सगळ्या लोकांनी हाजें स्वागतूय करपाक जाय. आनी ज्या पद्दतीचो कास्ट सेन्सस जाल्या उपरांत सोशियल इकॉनॉमिकल रिफॉर्म्स करपा खातीर हाजो उपयोग खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो आनी सरकाराक परफॉर्म करपा खातीर हो कास्ट सेन्सस तितकोच उपयोगी ठरतलो. विकसीत भारताचो ध्येय साध्य करपाक आनी अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय हे तत्व पुराय करपा खातीर भारत सरकारच्या हे जाल्ल्या कास्ट सेन्ससाचो हांव स्वागत करता. सध्या राज्यात 40% उदकाची नाशाडी जाता. ही नाशाडी कमी करून सध्या कमीत कमी 20% हाडपाचेर सरकार काम करता. उदका प्रक्रियेचेर 1 क्युबिक मिटराक 20 रुपया खर्च येता जाल्यार 4 रुपया प्रति क्युबिक मिटर मोलान हे उदक गोंयकारांक दिल्ल्यान सरकाराक 16 रुपया नुकसाण जाता. उदक सांबाळून वापरात उदकाची नाशाडी करची न्हय अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. हर घर नल से जल ह्या येवजणे वरवीं सांत-आंद्रे मतदारसंघात आक्षे वाठारांतल्या कामाचो शुभारंभ केल्या उपरांत ते उलयताले. चे बाबतीत आमकां जो 40% लॉस जाता तो लॉस आमकां कमी करून 20%चेर हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. बऱ्याच जाणांक एकदां खबर ना की आमी जे उदक बेश्टेच काडून फुकट मेळटा ते तुमच्या नळांतल्यान घरांत धाडिना. उदक आमकां जे तयार करपाक इट इज अप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट इज 20 रुपीज. 20 रुपया आमकां लागता 1 लिटर उदीक तयार करपाक. तुमकां कशें पडटा खबर आहा? आतां ऑन एन एवरेज म्हाका दिसता 3 ते 4 रुपया पडटा. म्हणजे आमी 20 रुपयान उदीक तयार करता आनी 4 रुपयान लोकांक दिता. 16 रुपया तेजी कॉस्ट. हांव इंजिनियराचे पयशे आनी पायपलायनीचे सांगना, उदक प्रोडक्शनाचेच सांगता. लोकांनी उदीक वापरता आसतना सांबाळून वापरपाची गरज आसा. 14 ऑगस्ट ते 17 ऑगस्ट या काळात गोंय फिल्म फेस्टिवल 2025 आयोजन केलां. 4 दीस चलपी गोंय राज्य चित्रपट महोत्सव पणजी मेकॅनिक्स पॅलस तशेंच आयनॉक्स आनी गोंय मन रिजवन सोसायटीच्या वाठारांत जातलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या महोत्सवात सिनेमांची नोंदणी करपाची मुजत सुरू जाता. 7 जुलयाक ही मुजत सोंपतली. गोंय सिनेमाची 75 वर्सां वाटचाल ह्या संकल्पनेचेर हो महोत्सव अंदू आयोजीत करतात. महोत्सवात कोंकणी आनी मराठी सिनेमाचो आस्पाव आसतलो जाल्यार उत्कृश्ट सिनेमांक 5 लाख रुपया इनाम दितले. फीचर फिल्म विभागात 21 इनामां जाल्यार नॉन फीचर फिल्म विभागात 7 इनामां आनी शॉर्ट फिल्म विभागात 7 इनामां दितले. हे शिवाय बरो नट, नटी, सिनेमॅटोग्राफी, एडिटींग तशेंच हेर विभागात इनामां दितले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. 21 जून हो दीस संवसारभर आंतरराष्ट्रीय योग दीस म्हणून मनयतात. हे खातीर पतंजली योग समिती फोंड्यान वेगवेगळ्या सुवातींनी फुकट योग वर्ग घडोवन हाडल्यात. जाका लागून फोंड्या तालुका आनी फोंड्या शारांतल्या नागरिकांक योग दिसाच्या कार्यावळीत वांटो घेवपाक मेळटलो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांत-आंद्रे मतदारसंघातल्या भाटी वाठारांतल्या मिठाच्या आगाराची पळोवणी केली. सांत-आंद्रे मतदारसंघात सुमार 50 मिठाची आगारां आसात. ह्या मिठाच्या आगाराक पुनर्जीवीत करपा खातीर सरकारान मजत करची अशी मागणी थळाव्या मिठकारांनी केली. ह्या मिठाच्या आगाराचे धोरण चालीक लायतलो अशी माहिती ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. आमदार गिरीश बोरकार आणि सॉल्ट अँड मिठागाराचो विषय काडिल्लो आनी ताच्या सांत-आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीत अप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 50 मिठागारां आसात. ऑन एन एवरेज एक्चुअली 4 ते 5 लिटर लँड एकट्या मिठागाराची आसा. ही रिवायव जावप, सर्वायव जावप गरजेचें आसा. त्या प्रमाणे आमच्या पणजे वेंचायेन नोंद केल्या प्रमाण राज्यांत आयतार मेरेन सगळ्या सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडूं येता. तशेंच वारे वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग वाडून 65 किलोमीटर इतलो जाव येता. 30 सप्टेंबर ते 2 नोव्हेंबर मेरेन भारत आनी श्रीलंकेत जावपी 2025 वर्साच्या ICC बायलांच्या एका दिसाच्या संवसारीक सर्तीचें पुराय वेळापत्रक आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट कावन्सिलान जाहीर केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.